झरेश्वर संस्था सेवा ट्रस्टाच्या वांगड्यांनी आपली 75 वर्सां मनोवपा खातीर 14 एप्रिल ते 18 एप्रिल मजगती फोंडेच्या पोरन्या बस स्टँडार धार्मिक आणि सांस्कृतिक कार्यावळी घडोवन हाडपाचें थारायला। संस्थेचो अध्यक्ष अशोक नायकान पत्रकार परिषद घेवन कार्यावळीची माहिती दिली। ऐकात। झरेश्वर संस्थान हे आता आम्ही 75 वर्ष सेलिब्रेट करता 14 ते 18 तारीख पर्यंत। आणि ह्या प्रोग्रामाक सगळे तरेचे लोक फोंडेचे वाठारांतले फोंडे तालुक्यातले चारही मतदारसंघाचे लोक हांगासर आपापले देवाचे दर्शन घेतले। आणि ह्या झरेश्वर संस्थानाचे एक मोठो इतिहास आसा। ते फाटले तुमी आमच्या फुडल्या वाटेच्यान एक झर आशिल्ली आणि ते झरीमुळे हे झरेश्वर हेचे नाव जालें। जसो कटमगाळ दादा झरेश्वर गडावेलो देंवचार ह्या वर्सा 75 वर्सां करपाचें ठरयलें। ह्या झरेश्वराक संस्थानाक म्हाका दिसता 200-250 किंवा 300 वर्सां जालीं आसतलीं। आमच्या लक्षान आसा पर्यंत ही आमी 75वें वर्स साजरे करता। हांगा हे संस्था देवळाचे किंवा रूप हाडपाक आमकां खूब तरेचे त्रास जाले। सगळे तरेचे त्रास देवान आमचे आसा ते सगळे कुशीन काडून हे देवूळ आमी गेले 8 म्हयने भितर उबे केले। आणि सगळे तरेचे लोक सगळे जातीचे धर्माचे लोक हांगा येता आणि देवाचे सांगणे करून घेता आणि तेंची ती कामां जाता। आमी 14 तारखेच्यान जो प्रोग्राम आमी दवरलो तो पयले दिसा 7:30 प्रोग्राम सुरू जातलो आणि ते नाल बील दवरपाचें पुजन जातलें। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकार आणि मनीषा जाधव।